शेताची कापणी करपाच्या वेळार पावस पडिल्ल्यान शेतकारांक मोठ्या प्रमाणात नुकसाण झाले। ह्या वेळार सरकाराकडल्यान मदत मेळची म्हूण कुडचडे वाठारांतल्या शेतकारांची मागणी आशिल्ली। हाचीच दखल घेत आमदार निलेश काब्राल हांणी प्रयत्न केल्ल्या कारणान सुमार 47 शेतकारांक नुकसाण भरपाई मेळिल्ली आसा। तशेंच हेर शेतकारांक 3 म्हयन्यां भितर ही नुकसाण भरपाई मेळटली म्हूण झोनल डेव्हलपमेंट ऑफिसर कृतिराज नायक गांवकर हांणी सांगला। पळोवया पुराय बातमी। आम्ही नॉर्मली जेन्ना आमचे मतदारसंघाचे जे आज ही शेतकार जे निधी दिल्ली आसा ती आम्ही पळयतालो की खूब जे लोक आसा जे स्थानिक लोक रोयनासतना वेगळे वेगळे वाठाराचे लोक येवन रोयताले आनी तांकां कृषी कार्ड मेळनासलें। कित्याक ते शेतकार जर आज गव्हर्मेंटाची स्कीम जे कृषी कार्ड आसा तांकां भरपाई मेळटा, पूण हांकां मेळना म्हणून हांवें फुडाकार घेतलो आनी मे 2025 16 मे 2025 जेन्ना पावस पडलो तेन्ना खूब शेतकारांक त्रास जाले। हे 103 शेतकार आम्ही आयडेंटिफाय केले। म्हाका दिसता म्हज्या मतदारसंघात आसले 3-4 बाकीचे सगळे आमचे गोंयचे लोक आसतले, खंयचे तरी मलकर्णे जावं मागीर पंचवाडी जावं आनी खंयचे शेवळे जावं थंय सगळे लोकांचे। सो मनांतल्यान ते म्हाका जेन्ना हांव पयलें ते रडटाले ताका हांवें आश्वासन दिलें की हांव तेंच्या वांगडा आसा आनी तेंचे खातीर कितें करपाक मेळटा ते भशेन हांव करतलो। आनी आज हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो ऑनरेबल CM हांव थँक्यू म्हणटा की तेणें म्हजे ही दखल घेतली आनी आमकां ही जी एज पर सरकारी निधी कशी शेतकारांक मेळटा ते भशेन तांकां आमी चॅक काडून दिल्ले आसा। थोड्यांक 20,000, थोड्यांक 12,000, कोणाक 8,000, कोणाक 5,000, कोणाक 15,000 जे एज पर ZDO। कित्याक नॉर्मली कितें जाता हांव जेन्ना डिसायड करता ताका हांव डिसायड करूंक शकना आनी त्या बेश्टे 2,000 काडून दिले म्हणजे जायना। सो जेंची पीक आशिल्ली तेंची कितें लुकसाण जाता एज पर ZDO तेचे खातीर हांव ZDOक रिक्वेस्ट करून तेणें सगळो विशय केलो आनी हांव ताका थँक्यू म्हणटा कित्याक एप्लिकेशनां घेतली म्हजे कडेन दिली, हांवें मागीर फॉरवर्ड केली CM कडेन आनी CMन आमकां आदार करून हे सगळे 103 शेतकारांक आज आमी चॅक दिवपाचो सुवाळो केल्लो। तितून 76 आज दिला, फुडल्या विका उरलेले तांकां दितले। भाई आमी पळयता पंटेमळ वाठारांत यूथ जे आसा ते आयज खंय तरी एग्रीकल्चर हितून देंवल्ले आसा शेतांक। सबसिडी आतां तुमी एक उल्लेख केल्लो आसा, सबसिडी जर मेळत जाल्यार यूथ हेजे मुखार फुडें सरतले। ना हांवें लास्ट टायम असेंब्ली रवी नायक बाबाकूय सांगला, रवी बाब नायक आमचे वांगडा ना, तो एग्रीकल्चर मिनिस्टर। हांवें रिक्वेस्ट केलें की आमी सगळ्यांक सबसिडी दिता, म्हणजे शेतकऱ्यांक हार्वेस्टराक, ट्रॅक्टराक, साऱ्याचेर अशें तशें सगळें दिता। हे सगळें बंद करून उत्पन्न जाता पळय तेजेर एक मेजर क्वॉन्टिटी ZDOन सर्टिफाय करून ही क्वॉन्टिटी जर आमी एकदां तांकां दिली न्ही जाल्यार म्हाका दिसता यंगस्टर जे आसा कित्याक आतां हांव पेपर वर्क करपाक पोतून हार्वेस्टर हाडपाक पेपर वर्क करूंक पडटा, ट्रॅक्टर हाडपाक पेपर वर्क करूंक पडटा आनी कितें करपाक पेपर वर्क करूंक पडटा। सो हो पेपर वर्क एकूचदा जेन्ना पीक येता आतां तें लुकसाण जालें तर ZDO सांगतले कितलें लुकसाण जालें, पूण पीक येता अशें नॉर्मली जायना, सदांच पीक येता ताका लुकसाण जायना, पूण लुकसाण जाता तें ZDO पळयतलें। पूण पीक येतरी पर क्विंटल पर कशें दिवपाचें तांकां हो बंदोबस्त जर दिलो, हांवें CMकूय सांगला यूथ फुडें सरतले। खूब जे यूथ जे आज फाटीं सरले, आमचे काकोड्या जे आमी म्हणटाले की खाजन आहले शेतकऱ्याचे आनी हांगा सगळ्याचे म्हाका दिसता गोंयभर लोक हांगा येवन रायस आनी शेत व्हरताले म्हणजे भात व्हरताले ते आज कमी जाल्ले आसा आनी हेजे खातीर जर युथांक जर भितर सरपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता हो गोश्टी आमकां हे करूंक पडटले। जेन्ना जशें सरान तुमकां सांगला ऑलरेडी की 16 मे 2025 अवकाळी पावस येयलो आनी इतलो आयलो की भरपूर शेतकार जे उबी पिकाची नासाडी जाली आनी तेन्ना अक्षरशः ती दयनीय परिस्थिती पळोवन सगळे लोक हतबल जाले। तेन्ना सराच्या मार्गदर्शना खाली आनी सराच्या इन्स्ट्रक्शना खाली आमकां एक एक्सरसाइज करपाक पडलो की सगळ्या ऑन फिल्ड सगळ्याची डॉक्युमेंटेशन बाबा कोणाची कृषी कार्ड आसा कोणाची कृषी कार्ड ना हे पयलीं पळोवपाक जाय, कारण शेतकरी आधार निधी जर दितलो जाल्यार डिपार्टमेंटाचे कृषी कार्ड हे कंपल्सरी मॅन्डेटरी आसा। पण आमकां तेन्ना अशें लक्षांत येयलें की कृषी कार्डूच ना, जवळ जवळ 95% लोकां कडेन त्या कृषी कार्ड ना। कारण एक की ते जे लोक आसा ते पंचवाडी, मलकर्णे, तेजे नंतर इतर म्हणजे ह्या वाठारांतली न्हू भायल्यान येवन लोक कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग करताले आनी तांची कृषी कार्ड नासले। सो सरान एक तोडजो काडलो की तूं ह्या लोकांचे कृषी कार्ड ज्या लोकांचे आसा तांकां शेतकरी आधार निधी अंडर तांकां स्किमीन बसय आनी जे ना तेंची तूं डॉक्युमेंटेशन घे। मागीर आमी CMक रिक्वेस्ट करून किंवा कितें तरी मध्यम मार्ग काडून कितें तरी हेंचे कॉम्पेन्सेशन दिवया, कारण हातातोंडाशी जे येयल्ले पीक आसा ते नुकसान जालें की ते मनाक दुखता आनी अशी दयनीय अवस्था जाली आनी समजा तांकां जर योग्य पाठबळ मेळनाशिल्लें जाल्यार ह्या वर्साक कोणीच एग्रीकल्चराक शेतान देवनाशिल्लें आनी जवळ मागीर कितें जाता ग्रॅज्युअली ताका एक
अधोगती म्हणटा तशी निर्माण जाता ती जावपा नाका म्हणून सरान हो यत्न केलो आणि हांव आमच्या सराचे आणि सीएमाचे खूब धन्यवाद म्हणटा की ही एक्टिविटी राबयली आणि ह्या पावसात सुद्धा जे अवकाळी पावस आयला तितून सुद्धा 40,000 रुपये पर हेक्टर हितून अनुदान दितले जे लोकांक कॉम्पेन्सेशन जाय तेंचे ऑन फील्ड सगळ्यांचे डॉक्युमेंटेशन चालू आसा आणि सगळी यंत्रणा कार्यरत आसा जवळ जवळ 3 महिन्या भितर प्रोसेस सोंपून सगळ्यांचे अकाउंटांत पयशे येतले अशें हांव उमेद बाळगतां. आज जे दिल्ले आसा एक्चुअली अमाउंट कितलो आसा जे हांकां चेक दिले तो हेंचो मिनिमम अमाउंट 10,000 वयल्यान सुरू आसा. जशी तेंची एरिया आसा ती मिक्स आसा म्हणजे ते एक मोठो लुगार वांटून करता. सो तो चेक केला मिनिमम 10,000 कोणाक 15,000 कोणाक 20,000 एज पर तेंगे एरिया जितून तेमी शेत रोयल्ले त्या प्रमाणे तांकां कॉम्पेन्सेशन दिले आसा. आतां तितूंतले 47 शेतकारांक ऑलरेडी येयले 103 फार्मर आमचे